सुरवातेक आमी गीत घेवया E9 देवा मोगा गायात. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमच्या सुमियांची जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसू. मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो युखार हे मिसाचे भेटीन वांटो घेवंक आनी आयच्या आयतारा आनी आयच्या सेवा दरम्यान देव आमकां किरीत भाशेन उगडास कोत्ता. आय एम अ गॉड ऑफ रिलेशनशिप्स. हांव सोयरी गोतीचो देव. क्रिस्तांव धर्म म्हणल्यार हें कोर तें करिनाकाय इतलेंच न्हय. क्रिस्तांव धर्म म्हणल्यार देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग मोगाचेर दल्लोलो आसा. हें करूंक जाता तें करूंक जायना हाचेर दल्लोलो ना. इट इज नॉट अ रिलीजन ऑफ डूज एंड डोंट्स. इट इज बेसिकली अ रिलीजन ऑफ लव. लविंग रिलेशनशिप विथ गॉड and loving relationship with our neighbor, with our brothers and sisters. तर ह्या दोन बाजूंचेर आमचो धर्म बांदलेलो आसा, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. तर आमची जिबीत ह्या दोनूय मोगाचेर बांदून आमकां क्रिस्ती सुपुर्णाय परफेक्शन फावो जावंक हे मिसाचे भेटेंत आमी कोतकोत्यान मागुया. आनी जायती फावटी ह्या मोगाचेर आड पातक केलां देखून आमची असक्ताय उडकून घेवन देवाची काकुतीक उलो मारुया. सगलीं बरोबर हांव पातकी देवा आनी तुमकां बाबडीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनाची तुम चोडावन सारून वायट धरून बरें सोडून आमी जायतीं पातकां Homozo prat, homozo udoprat. Ya pasal bagianti sedang dapat meri. Sebagai calon boktan, ani tumka babdino. Jika tiram cies suris pada walaju, ini kurang makna. Sur podwida diu amci kaklut korung, ani amci pat kambok sunamka sasrinca jibitak pabung. Amin. Christ
सर पळयतात देव आमची काकृत करूं आनी आमची फातकां मोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं आमेन. आमीन. मोहिमा देवाक कुसुर्गी आनी शांती तेचे इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा विचाराया सोद पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, शियातून वैभव पासत आमी तुका बाकान काढता. सुमिये जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता, सुमिये देवा देवाची श्री तूं संवसाराची पाप करताय आमची काकूट कर. तूं बापाचे उजक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं इश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर पजिदार आनी सासणेच्या देवा आमचो भावार्थ बरवासो आनी मोग जोडूय आनी तुवें बासायलाय तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटूय. ही आमी मागता आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दिव तुजी सोबी पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासणेच्या सोसण्यांक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोरेस्पोरान मोइजेसाक सांगलें, इस्रायलाच्या पुतादुवांक अशें सांग, तुवें परक्यांक त्रास दिवं न्हय वो तांचेर जुलम चलय न्हय. कित्याक इजिप्ताच्या देसांत तुमी परकीं आसल्यात. विधवेक आनी अनाथाक पिडापीड दिवं नाकात. तांकां तुमी पिडापीड दिशात जाल्यार आनी तीं म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव तांचें आयकल्ल्या बगर रावचो ना. म्हजो राग पेट्टलो आनी हांव तुमकां तरवारीन मारतलो. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथां जातलीं. म्हजे पयजेंतल्या एकल्याक तुमच्या मदल्या एका गरीबाक तुवें दुडू उश्णें दिल्यार ताचे लागीं कोलांतऱ्या भाशेन वागूं नाका. ताचे कडचो व्याज घेवं नाका. कात्री दिवंक दुसऱ्याच्या आवरण घेताय जाल्यार दीस पडचे आदीं तें परतून दी. कित्याक ताचे कडेन पांगरूंक आनी कांय ना. हाणें तो आपली कूड धांपता. नाजाल्यार तो कितें घालून न्हिदतलो. तो म्हाका उलो मारीत जाल्यार हांव ताचें आयकतलो. कित्याक हांव चड दयाळ. देवाचें उतर हें देवाचे मोडकार. आमचो जबाब गावून जातलो. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां. तूं म्हजें बळ. सर्वेस्पर म्हजें कडप, म्हजें कोट. म्हजो सरवणार म्हणल्यार म्हजो देवूच. जबाब. तो म्हजें कडप, हांव ताका शरणा येतां. तो म्हजो दाळ, म्हजो बलिश्ट आदारी. तो म्हजो किल्लो, म्हजो आसरो. ताका सगलो मान फावो. सोरेस्पराक उलो मारिना फुडें म्हज्या दुस्मानांतल्या हातांतलो तो म्हाका निवारता. जबाब.
सोरेस्पोर म्हजें कडप ताचें नांव व्हड जावं. देव म्हजो सोडवणार ताचें नांव व्हड जावं. आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोत दिलां. आपणें विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला. दाविदाक आनी ताचे संस्थीक सदां सर्वदां. जोबाब A reading from the first letter of St. Paul to the Thessalonians. You turned from idols to serve a living and true God and to wait for his Son. You know what kind of man we proved to be among you for your sake, and you became imitators of us and of the Lord. For you received the word in much affliction, with joy inspired by the Holy Spirit, so that you became an example to all the believers in Macedonia and in Achaia. For not only has the word of the Lord sounded forth from you in Macedonia and Achaia, but your faith in God has gone forth everywhere, so that we need not say anything. For they themselves report concerning us what a welcome we had among you, and how you turned to God from idols, to serve a living and true God, and to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, Jesus who delivers us from the wrath to come. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Kindly stand for the acclamation. The Word became flesh and dwelt among us. To all who received him, he gave power to become children of God. Survis potum ci soviasu. Mateva formuni Jesu Christa Jesu Bortoman. साधुकीक जेजून ओगे केले म्हूण आयकून फारिझेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदोळाक घालूंक तांचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सुमूर्तीचो व्हडलो कायदो तो खंयचो? जेजून प्रतिपाल केलो, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो तुवें मोग करचो. हो सगळ्यांहून व्हडलो आनी पयलो कायदो. पूण दुसरो आसा, हाचेर सारको तो, तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. ह्या दोन कायद्यांचेर सगळी समूर्त आनी प्रवाद्यांची शिकवण दवरलेली आसा. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी मोगाच्या बाबडीनो, एक दीस एकली बायल एका कावन्सिलर आसा ताची सोरची आयली
आनी ताका खोरायन सांगूंक लागली, आय वॉन्ट टू डिवोर्स माय हजबंड. म्हज्यान म्हज्या गोरकारा लागीं आनी जिवंक जायना. The way he made me suffer in my marriage, the way he neglected me, म्हाका सोडून दिला, बाणशिरें कशें केलां, हांव ह्या गोरकाराक सोडूंक सोदतां. आनी बेश्टो सोडूंक सोदिना. I want to pay him with the same coin. जी भाशेन म्हाका ताणें त्रास दिल्या, म्हजें जिवीत कोडू केलां, अवघड केलां, तशें ताका स्वताहून त्रास दिवन मागीर हांव ताका सोडटलें. I want to get him even. आनी हो कावन्सिलर म्हणूंक लागलो, I will give you one idea. तूं अशें कर, आतां घरा वचून तुज्या गोरकाराचो मोग कर. जे भाशेन तुज्या जिवितांत तुवें मोग करूंक ना, ते भाशेन तुज्या गोरकाराचो मोग कर. ताचें एक उतर सकयल उडयनाकाय. तो सांगता तितलेंय कर. ताका सारको महाराजा कसो करून दवर. आनी जेन्ना तो महाराजा कसो ताका दिसता, आपणाची बायल म्हजो इतलो मोग करता, इतली सेवा करता, then you throw this bomb. ताका सांग, I want to divorce you. He'll be shattered. आनी ती बायल म्हणटा, what a novel idea. From today onwards, I'm going to do this. घरा वयता आनी आपल्या गोरकाराक बरे भाशेन येवकार दिता, बरे भाशेन उलयता, ताचो मोग कोत्ता, ताका कितें रुचीक आहा पळय ती करून मेजार हाडटा, आनी सारको ताची एक उतर सकयल उडोवन ताका सारको महाराजा कसो करून दवरता. आनी ह्या कावन्सिलरान तिका सांगलेलें, आपणाक 1-2 म्हयन्यांनी मेळूंक ये, मागीर तूं सांग. आनी हे बायलेची खबर ना. तेन्ना कावन्सिलर हे बायलेक फोन कोत्ता, यू आर सपोज टू कम एंड सी मी विथ रिगार्ड टू युअर डिवोर्स. तुज्या घोवाक तूं डिवोर्स दिवंक सोदता, ताचे विशीं तूं म्हाका येवन मेळपाक आसली. आनी तिणी फोनार सांगलें, आपूण फाल्यां येता. आनी हो कावन्सिलर ती येयल्या उपरांत विचारता, नाव वॉट इज युअर एक्शन प्लॅन? कितें जालें? यू वॉन्ट टू डिवोर्स युअर हजबंड? तूं तुज्या घोवाक सोडूंक सोदताय? आनी ती म्हणूंक लागली, ना, हांव म्हज्या घोवाक सोडूंक सोदिना. जेन्ना हांवें म्हज्या घोवाचो मोग केलो, तेन्ना म्हाका गमून आयलें म्हजो घोव कितलो मोगाड पळय तो. आनी ह्या खातीर हांवें चिंतलां, उरलेलें म्हजें जिवीत ह्या घोवा बरोबर हांव जियेतलें आनी मरतलें. ही इज अ जेम ऑफ ए पर्सन. मोगाच्या बाबडीनो, इट इज ओन्ली बाय लविंग we make the person lovable. Bhagavad Agustin म्हणटा, God, you loved me and you made me lovable. आनी आयची दोनूय वाचपां आमच्या पेल्याच्या मोगा विशीं आमकां शिकून दिता. कोणा भाशेन आमी ताचो मोग करूंक जाय. कित्याक आमचो देव सोरी गोदीचो देव. आयच्या वाचपान आमकां मेळटा, फारिझेव येता आनी विचारता, पयलो कायदो खंयचो? आनी जेजू तांकां सांगता, पयलो कायदो, लव युअर गॉड. लव युअर गॉड. युअर गॉड मिन्स युअर पर्सनल गॉड. ह्या देवाचो तूं मोग कर. ताची सवय तुजी सोयरी गोत वाडोय, गोट कर. आनी सगळें तुजें काळजान
मनान ताचो मोग कर. आनी दुसरो आसा तो तुजो मोग कोताय तसो तुजे पेल्याचो कर. आमचो धर्म दोन बाजूंचेर दवरलेलो आसा, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग. आनी ह्या खातीर जितलो हांव देवाच्या मोगान वाडटा तितलो हांव म्हज्या भाव भयणीच्या मोगान वाडूंक जाय. हांव तर देवाच्याच मोगान वाडलो आनी भाव भयणीचें म्हाका पडूंक ना, म्हजी वाड सारकी जायना. माय ग्रोथ इज नॉट रायट. आनी ह्या खातीर जेजू आईचे पयले वाचपान सांगता, इस्रायलाच्या पुतांदवांक तो सांगता, तुवें पोरक्यांक त्रास दिवं न्हय, तांचेर जुलूम चलूं न्हय, कित्याक इजिप्ताच्या देशांत तुमी पोरकी आसलीं. आनी विधवेक अनाथांक पिडापीड दिवं नाकात. आनी तुमी तांकां पिडापीड दी जाल्यार जे कोण ऑर्फन्स आसा, जे कोण बायलो आसा तांचे घोव मेल्या, तुमी तर हांकां पिडापीड दिशात हाचें वाचप सांगता. आनी ती तर म्हाका उलो मारीत. If they cry their hearts out to me, what I will do? ही उतरां, म्हजो राग पेट्टलो आनी तुमकां तलवारीन मारतलो. तुमच्योच बायलो विधवा जातल्यो, गोरकाराक मारून उडयतलो आनी तुमचीं भुरगीं बाळां अनाथ जातलीं, ऑर्फन्स. कसलीं उतरां. देव म्हणटा, तुमी तर कोणाक स्वताच्यात भोव करून विडोज ऑर्फन्स आहात तांकां, आनी ती तर म्हाका उलो मारीत, हांव तुमचें निसणटण करतलो, हांव तुमकां तलवारीन कातरतलो. व्हेरी पावरफूल वर्ड्स. म्हजे पोरजेंतल्या एकल्याक गरिबाक तुमी दूड उशणें दिल्यार ते पोत्तून घेवंक आस करिनाकात. So much we need to love our neighbor. आमचे नेबर म्हणल्यार कोण? आमचो पेलो म्हणल्यार कोण? जो म्हाका बरो करता तो म्हजो पेलो. ताणें म्हाका बद्द्याक आपयला, हांव ताका बद्द्याक आपयता, जालो पेलो म्हजो. You scratch my back, I scratch yours. हें आमचें जिवीत जालां. Are we open to those who are sleeping on the roads? रस्त्यार न्हिदता, तांकां जेवण खाण मेळना, तसल्यांक आमी केन्ना भेंगोयले जायत ना. आमची भाव भयणां म्हणटा पळय तींच, आमची इश्टां मित्रां म्हणटा पळय तींच, जी म्हाका आपयता हांव तांकां आपयता, हांव तेंगेर वचून जिवता ती आमगेर येवन जिवता. असलें आमचें जिवीत. कितें भाशेन आयज जेजू आमकां सांगता, आमी आमचो मोग कोन्यांनी दाखोवंक जाय. हांव तुजो मोग कोत्ता, हांव तुजो मोग कोत्ता, हे पोके फार सगळे. कोन्यांनी मोग कोत्ता जाल्यार आमी तो मोग दाखोवंक जाय. जेजू संवसारांत आयलो आमची सेवा घेवंक न्हय, पूण आमची सेवा करूंक तो आयलो. आनी आपले सेवेंतल्यान, आपल्या कोन्यांतल्यान, आपल्या जिवितांतल्यान, मरणांतल्यान ताणें आपलो मोग आमकां दाखयलो. मोग कितें पळय तो. निमण्या जेवणार ताणें तांचे पांय धुले आनी तांचे मदें एकलो देंवचार आसलो, जुदास. ताचे काळजांत देंवचार रिगलोलो, ताचे पर्यंत ताणें पांय धुले. He stooped so low, इतलो सकयल तो देंवलो. He could wash the feet of a person whose heart and soul was already taken by the Satan. हे भाशेन जेजून आमकां मोग करूंक शिकयलो.
आपल्या बापाचो आनी आपले पोरचेचो ताणें मोग केलो. आयज कितें भाशेन आमी समरमत आसतना आमी आमचो मोग आमच्या गरजेक सांपडलेल्या भाव भयणां सोबीत दाखोवया. पयस वचपाची गरज ना. आमच्याच वाड्यान बिकॉज ऑफ दीस पॅन्डेमीक, बिकॉज ऑफ दीस कोरोना व्हायरस, बिकॉज ऑफ दीस कोवीड, सो मेनी पीपल आर सफरींग. तुका ती सांगची ना. आमकां सांजी जेवणाक ना म्हणून, आमकां कितें हाडटलें जाल्यार पयशे ना म्हणून तुका सांगची ना. बट इफ यू रियलायज that they are in need, be generous to them. Because they are your neighbors. ते तुजो पेलो जावन आसा, ती भाव भयणां. आनी जेन्ना तूं पेल्याक आदार दिताय, तूं देवाक रीण दिताय. आनी देव केन्नाच तुज्या रिणांत रावचो ना. आमचो मोग कोन्यांनी दाखोवया आनी असली मोगाची गोबाय जावया. हेंच गीत आमी गावून ह्याच देवाची तुस्त करुया. कांय बरीं उतरां. From heaven you came like a helpless babe, not to be served, but to serve, and to give your life that we might live. Let us learn how to serve, and in our lives enthrone Him. Each other's needs to prepare, for it is Christ we are serving. ह्या गायनांतल्यान ह्याच देवाची तुस्त करुया आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आनी आमच्या भाव भयणांची सेवा करूंक शिकूया म्हणून मागुया. From heaven you came, helpless babe, entered our world, your glory way. Not to be served, but to serve, and give your life that we might live. This is your God, the servant King. He calls us now to follow Him, to bring our life as a daily offering of worship to the servant King. So let us learn how to serve, and in our lives enthrone Him. Each other's needs to prepare, for it is Christ we are serving. This is our God, the servant King. He calls us now to follow Him, to bring our life as a daily offering of worship to the servant King. उभी रावुया. आमचो बाबार जो जीव जाला वच भावार्थ उच्चारण सगळी म्हणया. स्वत मानतान देवा सर पवित्र बाबा स्वर्गान तुमीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमचे सुमयांक तो पवित्र आत्म्यावर मी गरबी सांबाळलो आमकां मरे थान जल्मलो पोच ताका ताणें कस सोंसली ताका खुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिलो तो मेले मदीं जेवलो तिसरे म्हयन्यांतलो जिवन जावन स्वर्गांत सोडलो सर पवित्र देवा बापाची उज्जग बसला थंय जिवे मेल्यांची मुंचबी करूंक
Satmanta pawitratmen, Katolik pawis subik, Boktan teknar, Patkanche boksani, Kulichi janpon, Sasnichi जीवित. आमेन. आमची मागणी आणि आमचे गरजो बापा मुखार घालुया. आमच्या बाप साहेबान बेसमानी आनी मोटवाशांनी बापाच्या मोगान भरून जियोंक आनी होच अणभवलेलो मोग तांणी आपल्या जिविताच्या बऱ्या देखींतल्यान आपले पोरचेक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दोयाड बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची आमचें राजकारण चलयतल्यांनी आपली पयली वयली जबाबदारी जावन आसा पेल्याचो मोग आनी तांची सेवा करप म्हूण तांणी वळखून घेवंक आनी देवान दिलोलो हो वावर उदार मनान आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तांचे पासत मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयज जायतीं आमचीं तरणाटीं मोगाक आशेतात. आयज जायते फावट खऱ्या मोगाचो समज ना जावन वायट रस्त्यार पावतात. आमच्या तरणाट्यांनी आपलें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदून हाडूंक आनी तो दाखयता त्या मोगान तांणी आपल्या जिविताचीं पावलां मारूंक तांकां जेजूचो उजवाड मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी मोगाची वळख आमकां आमच्या कुटुंबांतावन सुरू जाता. आयज जायते आमचे कुटुंब देवाच्या मोगा कडसून पयस गेल्यात. पेल्याचो मोग करूंक पयशे गिरेस्तकाय आमकां आडखळ जाल्या आनी हे तरेन खरो मोग आयज कुटुंबांत ना जाला. आमचे कुटुंब आमी देवान शिकयलेल्या ओकून मोगाच्या बुन्यादीर बांदून हाडून बापाचो आदार आमकां मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी जायतीं तरणाटीं वेगवेगळ्या प्रश्नाक फुडो करतात. ह्या वेळार तांणी आशा सोडिना जावंक, पूण देव तांचो जायतो मोग करता आनी सदांच तांच्या सांगाता आसा हें सोद तांणी वळखूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी उगीच राबून तुमकां जायते मागात. सुर्गींचे बापा दुईन आमची मागणी आयकून घे. क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं. आमेन. विचवणेक आमी गीत घेवया C23 माल वरदानाचो.
म्हज्या बाबडीनो हें म्हजें तुमचें बलिदान सर पजिदार देवा बापाक मानता तसलें जाणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आती पवित्र सभेच्या नांवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. मोहिमेबोन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याची तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक मोहिमा आमी दिवंक पावूं. क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरातान उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पजिदारां सासणेच्या देवा, सर काडे सोरताय जेजू क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जल्म नवो जिवीत नवी आपल्या कश्टां मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेवंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची. देखून सगळ्या दुतान भक्तां संगाती आनंदान आमी तिची स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदिणी पवित्र करपाक मागता. जावं ती आमकां आमचे सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कोसमरण सुसूंगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नवेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खावज, नव्यान सासरीक कराराची हें रगत. पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त म्हणच्या पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
Bawartacu gut porgu dunia. Sumia Jesu ami hondo kata Ani Asit le pieta. Ile mami tuoi boa Yesu. ami tuce morong purgota Bapa Jesuच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरोडींची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां पावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रोगा शेवतलें आमी समजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमचे भाग्यवंत बापा फिलीप आमचे गोडी बापा आनी सगळे यानिकी वर्ग बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भाव बुड्यांची काकलूत कर तांकां आतां इश्टागतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजुडी तुमकां मोडपडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता आमकां मारिये देवाची माय संगाती तिचो पोती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धर्मदूता आनी सूर काडीत मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासऱ्यांचे सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सुरपुर्वेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासण्यान आमचे बापा म्हणटा आसतना जितली आमी देवाच्या मोगान वाडटा तितली आमी आमच्या भाव भयणीच्या मोगान वाडूंक आमकां शिकय म्हणून सर्गीच्या बापाक उलो मारून मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी सगार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो आज आमकां दी आनी आमी आमची चयल्या सुद्दां तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां करून नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निबार दया करून जिवितांत सवस खाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आमचे सरवंड राजे क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशान ओंत्रेकता तर आमकां उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटूय आनी सर आकांतांतली वाडटाय सुमी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण ते पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी ती कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोची येतान राजवट चलयताय सासऱ्यांच्या ससन्यांक सुमीची शांती सदांच तुमची सोबी आसूं एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया पिसफुली देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान तितली आमी सुभागी
सुमया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot, at this moment, receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Jesu kalsan şevdana amikit kiwaya D47 Zoe Pritimo Posta. प्रार्थूया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाड बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण पोड पावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जीवनपणान वांटो मेळ्ळा. तर जें कोणी रुपान आमी संभ्रमून घेतलां तें ह्या जिवितान स्वतान स्वर्गार सुपूर्णायेन आमकां मेळ अशें कर. क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं. Amen. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमची सोबी आसूं. सर पवित्र देव, बाप, पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून येयात. देवाचो आनी पेल्याचो मुख करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे बळकार. शेवटाक आमी गीत घेवया F7 जेजूक आमचे मोदें दवरून. Sacri